हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशी आहे तुमचं सगळी बरं आहे ना चहा बिन पिली हांव ते चहा बिन पियान ते भायर आज बेगीन उठलेलो ते फ्रेंडा बारा मातशें भायर सरपाक जाय तेका लागून बेगीन उठलेलो ते बोवाळ माता इथे सगळी ते काम दिला कितें रे ते बोवाळ घाताय ते काल हावड गायला ती कातून सकाळ उडयल्या ओके मस्ती जाला ती रे ती वयर आहा ते आता सोटांक कोंब्या सोटांक आज पावस ना थंय कितको वयताय ती सगळीं धांवली सगळीं धांवलाय थंय हांव मातशें वयता भायर सरता आनी मागीर मेळटा तुमकां कळ्ळें मातशें काम आहा तें फ्रेंडा बारा सो देखपार वयता आनी मागीर घरा कडेन मागीर मेळटा तुमकां ओके. हॅलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कशें आहाय तुम सगळीं बरें आहाय न्हू अजमात सगळीं बरें आहाय म्हण आयज वेदर बरो आहा आयज सगळो रोप बीन सुकून काडपाचो आनी ते सगळो गायला रोप बीन आनी तांकां भायर बांदले आनी सगळीं गेटीको येवन रावताय आवड गायलो तांकां तरी पसून गेटी कडेन पसून रावताय हेर थोडी सगळीं भायर गेले हो दिंग आहाय पावस ना म्हूण तांकां भायर गायल्ले बोवाळ मारीत आसली म्हूण कितकून चोयताय तेंचे कितें रे भोंवपा वचपा जाय हा हय कितें रे खंय वचपा जाय तुका हा भोंवपा वचपा जाय हा हय कोण ना तांकां आवड अण घालपाक हिमांशूय कामां गेला हेगे सुदामा डॅडी कामां गेला आनी सुदाम म्हणटा कॉलेजी वयता म्हाका वचपाक भिरांत जाता तांकां घेवन थिंग कॅनलाक कोण कोण आसता आनी एकल्याय पट न्हू हांव ताका लागून व्हरना तांकां चोयता मागीर स्टेरान कितलें येता खबर ना येयले म्हणटरी मागीर घेवन वयता तांकां पावस ना जाल्यार आणूक बांदतलो भितर हांव मागीर मेळटा तुमकां आतां म्हाका रांदपा बीन जाय ओके रांदून दीत मागीर मेळटा ओके. चो फ्रेंड्स मगे रांदून जाला आतां स्टेरान आजून येयला ना पोटा सारकी भूक लागल्या रावता तेका मागीर रावनासतना जेल म्हणटलो आपल्या तेका लागून रावता मातशें देड जाता थिंगा आहा हेंचे सुदामा डॅडीन तांकां आवड हाण गायल्ली ओडो कितकून हाताय तेंचे होच सकल उडयल्या हेगे जाल मिस्ता हायन चोय हो हिंगा आहा हय कितकोत रे बिजी तो होर पिवपा बिजी सारको कितकून होर पितो तुय न्ही निवळ कोताय आपल्या टकी आहा तेंची बरा कितकून निवळ कोताय तेंची आनी हिंगा माते सगळी कितकून आहाय तेंचे कितकोताय ती आयज पावस ना तांकांय बरें जालें आयज
चोयता स्टेरन येल जाल्यार आनी मागीर जेन मेट तुमकां. आतां पावलो घरा मोबायल घरा कडेन गेल्लो न्हू म्हाका आज बरें दिसलें कित्याक मारगांव म्हाका एक मुगे सबस्क्रायबर मेळ्ळे कोण ते म्हाका खबर ना बट म्हाका जापून गेला कोण ते मातशें म्हाका कमेंट करून सांगलें जालें ओके सो बरें दिसलें एश करून कोण मेळ्ळें जाल्यार जाप करे हॅलो करे बरें दिसता एश करून सो थँक्यू तुका कोण ते म्हाका खबर ना न्हू सॉरी तेका लागून ताजे कमेंट करून सांगलें जाल्यार म्हाका सो आतां चोयता रेफिना कितें करता तें चोयता कितें रांदिल्लें तें आज रेफिना कितें रांदिल्लें गो आज बांगड्या कडी. बांगड्या कडी केल्या हय आनी बांगडे फ्राय केले. बांगड्या कडी आनी बांगडे फ्राय केले जेवपा बसता ओके जेवण घेता सो हेंचो जेवण घेयलें ते बांगडे फ्राय आनी नुस्त्या कडी बांगड्याची सो जेयता आतां ओके चोय जेन बीन मातशें भायर चला तेंक बरें कितें कोताय काय म्हणून चोवपा बोकडा काळोकूच जाला मातशें भितर घातना नाजाल्यार पावस बीन येवपा शकत न्हू ते रातीन रोप बीन काळो आक्को आनी ते भितर घात तेंकां आतां कितें जालें रे कितें जालें आं कितें जालें खंय वचपा जाय आं खंय वचपा जाय रे पावस येता आतां पावस येता कितें जालें खंय वयता तूं म्हाका आतलेल ना तेका तुका येतलें ना यो हय कितें कितें रे कितें जाता रे तुका कितें जाता चल भितर वचपाचें आतां हय पावस येता भितर घात तेंकां कळ्ळें हेंचें आज मातशें आसरतान बरें जालें तेंकां सगळीं सुकलां अशीं आख्खीं चोय हिंग बसून आहाय चोय शेग्यार बसून आहाय कोंबयो कितें रे ओ फॅन्सी कितें जालें आं कितें रे चलत तो भायर वचत तो पांय चोयले नाय तूं म्हाजून पांयां चोय कितू बोट आहाय न्ही तेका चोय चोयलें कितली नाकटां आहाय तेका कितें रे आं कितें जालें चल भितर घात तुमकां आतां हय नाका दोग जाणी चोय हाय चोय चोय यो रे यो यो चोय पावस चोय कसो आनंद आहा थंय तेका लागून भितर घात तेंकां ना अकस्मात एकपा शकत न्हू चोय हेका चोय नाक चोय कितें जाता तें गेलें चोय चोय थंड चोय कितें करता चोय कितें रे कितें करता तें हेंच कितें आं कितें रे तें शी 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 कितें जालें कितें गेलें आं कितें आं कितें जालें कितें आं चोय आत्तां घुसपलो म्हाका चोय तो घुसपाना आहा चोय आतां त्यात बोकडां बीन भितर गायली आनी रेफिना म्हणपाक लागली आतां आनी कितें करतलीं आमी बेजार येता भोंवपा या खंय सो खंय या काय म्हळ्यार बाणाल या म्हणटालें चोया बाणाल रांपोण बीन मारताले चोया खंय वचोन सो आतां भायर सुद्दां रेडी जालाय आमी आनी भायर सुद्दां पावस बीन कितें करता चोय चोय काळोख जाला कोट आसा तुमकां चोय सगळे सायडीन आनी बारीक पावस बीन पडपा लागला बायक घेवन या खंय जीप घेवन ना खंय आज बायक घेवन या खंय सो बायक घेवन आतां आमी भायर सुद्दां हें चोय हेल्मेट बीन घेयलां भायर सुद्दां आतां वयताय सो आतां रेडी जाल्ली भायर बीन सरपा बायकाचेर बसल्लो चोय रेफिना आहा चोय आनी पावस बीन येयलो मोटेलो चोय मातशें खंय रावताय आतां मातशें खंय रावताय आनी मागीर वयताय अशें I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone.
my phone like every other second. My future was blurry and numb, a tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it. त्यात पावले बाणाला पावले आम्ही इथे बीच हिंग आहा आणि हिंगचे आज गाडी सा एमटी हिंग सदां गाडी फुल असते आज कोण नाही ते सा एमटी आहा आता त्याच्या आत पावसात चड ट्युरिस्ट बी नाही न्हू तरी पासून थोडीशी ट्युरिस्ट आहे तिचे दाखयत तुमकां रापण बीन कांय मारला नसत म्हाका कोण कांय आवाज नाही असो तिचे दाखयता बीच वयल बी दाखयत तुमकां ओके तसे आज व्ह्यूज आहे सुद्धा मातशें थंड आहा तिचे फॉरेनर बीन आहा इथे इथे ते बारीक पावस बीन पडपा लागला हे थिंग कितें कांटाळ कितें घायलो आसा तेमी ते वगैरे काळ्या कांय ना सद्या काण येयला आसतलें नुस्त्या पावस आनंद बीन आहा ते हाका एक कांटाळ घायलो आहा हिंगाचे हांवें चोवूंक ना हांव थिंग बसून खबर मारता हांव आनी रेफिना कांटाळ घालून काळटे मी उडिल्ली चोय वयर कितें पड जाल्यार चोया ओके काटाय ते वयर जबर काय पडला ते नुस्त्या 2.5-3 फुल्ली कितें काय पळय ते हांव काणाक म्हण सांगता ताका लागून हांवें काडला व्हिडिओ काणाक खंय आपणा हे व्हिडिओ बरें दिसना हांवें सो ताका लागून काडला सो आतां वयते घर वयताय समजी आतां वयते हिंगसर भायर सरताय आमी ओके Jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down. आता पावलें घरा तें रेफिना गेलें भितर थंय पण बेगीन रांदपा जाय न्हू तें आज दाडकूच म्हणटालें कितें दाळ घेवन येयल्लें येता आसतना दाळ आनी ब्रेड तें दाडकूच म्हणटालें सो बेनावली गेलो आमी ते म्हाका खबर ना ते कितें काय ऑगस्ट 19 कितें काय म्हण सांगता रापूण वाटतो ऑगस्ट 19 जालें म्हणटरी मागीर ते म्हाका कांय खबर ना ते कांसाल रापूण माल म्हण सांगताले आजी गायलो खंय रापूण कांसाले कांय खबर ना सारकें सो कोणा कडेन वयच्यान खबर काडपा जाय कोण कांसाले बीन आसतले म्हाका कमेंट करून सांगे रापूण गेलो जाल्यार सो हेरूय लोकांक चोवपा मेळटा न्हू आय होप तुमकां आजचो ब्लॉग लायक जालो आसतलो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसता जाल्यार सबस्क्रायब कराय आनी म्हाका तर कॉन्टॅक्ट करपा जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करून मेसेज केल्यार जाली वॉट्सॅप चडशें हांव यूज करना इंस्टाग्रामाचेर मेसेज केलो जाल्यार म्हाका मेळटा कळना चड एक्टीव इंस्टाग्राम आनी युट्यूबाचेर आसता हांव वॉट्सॅपाचेर चड एक्टीव आसना सो ताका लागून चल टेक केअर फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज
नियो बी नेलो हांव कुठं ऐकलं असतं तुम्ही असे ना रे ए किती सांगत रे नियो किती सांगत तर किती झालं नियो किती बाय म्हण मरे बाय म्हण नियो बाय कर मरे